नमस्कार. म्हजो आयचो ब्लॉग आसा अनदर स्नेक रेस्क्यू आनी हो रेस्क्यू जावन आसा मळ्यान पणजी ह्या वाठारांत. मळ्यांतल्यान एका कॉलरान म्हाका कॉल केलो. ताणें सांगलें की आमच्या सेप्टीक टँकीच्या एका होलान एक अजगर शिरकला आनी तो भोवतेक ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द अजगर भितर गेला. सो आमी टायम काडून आमी पावले मळ्यान ह्या वाठारांत. आनी जेन्ना आमी कॉलरागेर वचपाक सरले तेन्ना पळयत जाल्यार कॉलराचें घर सामकें वयर दोंगरार आशिल्लें. ते चडोन चडोन नाका जालें. आनी जेन्ना आमी ते स्पॉटार पावले तेन्ना आमकां कळून आयलें की मोर दॅन हाफ पायथन त्या सेप्टीक टँकीन भितर घुसलेलो आनी त्या सेप्टीक टँकीक खोळी हुंदरान बुराक केल्लेलो. आतां ती सेप्टीक टँक चालू आसा काय बंद आसा देवाक खबर. सो आमी त्या कांय चिंतोंक ना. आमी स्टार्ट केलो आमचो रेस्क्यू. सो हळू करून आमी पायथनाक थंयच्यान भायर काडपाक ट्राय केल्लो. कित्याक ते पायथन ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द पायथन भितर गेल्लेलो. आनी जेन्ना आमी भायर काडलो त्या पायथनाक जाल्यार पायथन सामको लिटरली बुडिल्लो. कितून बुडिल्लो देवाक खबर. सो आनी तें आमी पळोवना. आमी आमचें काम चालूच दवरलें. आमी ताका कॉलराक सांगलें की आमकां एक बालडी भरून उदक हाड. सो आमी ताका भायर ताणें बालडी भरून आमकां उदक दिलें आनी आमी त्या पायथनाक सामको धुवन चकचकीत लीप केलो. तुमकां खबर आसतलें ही अशी आसता ही आमच्या रेस्क्युअराची कामां. आमी फाटीं फुडें खंयच पळयना. कसलें सिट्युएशन आसूं वी आर देर. सो आमी बेगीच्या बेगीन हांवें ताका आमी बॅगान घातलो आनी बॅगान पॅक करून आमी सरले ताका रिलीज करपाक तेज्या निसर्गान. जेन्ना तो आपल्या निसर्गान पावलो की ताकाय बरें दिसलें मोकळें कहें आनी ताणें धांव घेतली आपल्या निसर्गान वचपा खातीर. जर तुमकां हो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, कमेंट करात आनी शेअर करपाक विसरनाकात आनी सबस्क्रायबूय करात म्हाजी इंस्टा आय डी. थँक्यू. देव बरें करूं.